स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज तुमकां कितें इम्पॉर्टंट एक म्हाका सांगपाक जाय, त्या खातीर हांवें हो व्हिडिओ शूट केल्लो आसा. आयज रेसिपी बी कांय ना, खूब दिसान हांवें हो व्हिडिओ शूट केला. सो सांगता कितें सांगपाचें तें. हांवें एक न्यू बिझनेस सुरू केल्लो आसा, ऑनलायन बिझनेस. आणि त्या खातीर हांवें एक न्यू यूट्यूब चॅनल पण ओपन केल्लो आसा. आनी म्हाज्या न्यू यूट्यूब चॅनलाचें नांव आसतलें एबी कलेक्शन. आनी जो म्हाजो प्रोफायल फोटो आसतलो तो चॅनलाचो, तो असो आसतलो. तुमकां हांव प्रोफायल फोटो कित्याक दाखयता, कारण एबी कलेक्शन म्हणून तुमी यूट्यूबार जर सर्च करीत जाल्यार एबी कलेक्शन खूब अशे चॅनल ओपन जाता. सो त्या खातीर हांवें तुमकां हो म्हाजो बिझनेस लोगो म्हणूं शकता तुमी तो दाखयला. सो ऑनलायन कितें प्रोडक्ट आसतले, सद्या ज्वेलरी आसा, ज्वेलरी कलेक्शन हाडलेलें आसा हांवें, इमिटेशन ज्वेलरी. तशेंच आमी आनी अशें खूब कलेक्शन हाडटले. सद्या इमिटेशन ज्वेलरीचें कलेक्शन दाखयिल्लें आसा, ऑलरेडी व्हिडिओ घातलेलो आसा, तुमी पळोवंक शकता. आनी ऑनलायन शॉपिंग करपाची आसा, ऑर्डर बूक ऑनलायन करपाची आसा. सो शॉपिंग कशी करपाची, ऑर्डर बूक कशी करपाची, तें सगळें हांवें त्या चॅनलान सांगलेलें आसा. सो तुमी म्हाज्या ह्या चॅनलाक गोवन स्वीट फॅमिलीक कशें तुमी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा, तसोच म्हाका त्या चॅनलाकूय तुमचो सपोर्टाची गरज आसा म्हाजो बिझनेस ग्रो जावपाक लागून. सो चडांत चड म्हाज्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करात आनी चडांत चड शेअर करात तुमच्या फ्रेंड्सांक, तुमच्या व्हॉट्सएप ग्रुपार, तुमच्या फॅमिलींक शेअर करात. आनी तुमकां म्हाजें कलेक्शन आवडलें जाल्यार परचेज करपाक विसरनाकात आनी कमेंट करून बी सांगात. आनी हो चॅनल म्हाजो गोवन स्वीट फॅमिली असोच कंटिन्यू उरतलो. ह्या चॅनलान हांव जशें म्हाका टायम मेळटलो तशें हांव रेसिपीज दाखयतलें. सो मुद्दम म्हाजो तो चॅनल सबस्क्रायब करात आनी म्हाजें कलेक्शन पळयात. आवडलें जाल्यार परचेज करात. सो इतलेंच सांगपाक लागून हांवें हो व्हिडिओ शूट केल्लो. सो आयचो व्हिडिओ हांव हांगाच एंड करता आनी मेळटा तुमकां. आनी एक सांगपाचें आसा, सपोज तुमकां सर्च केल्यार म्हाजो चॅनल मेळना जाल्यार हांव डिस्क्रिप्शनान म्हाजे लिंक शेअर करतलें. सो तुमी ते लिंक म्हाजे क्लिक करून ते ओपन जातलो डायरेक्ट यूट्यूब म्हाजो चॅनल. सो तुमी तशें बी करूं शकता. सो आयचो व्हिडिओ हांव हांगाच एंड करता आनी मेळटा तुमकां एक नवीन व्हिडिओ घेवन. टील देन पळयत रावा गोवन स्वीट फॅमिली आनी एबी कलेक्शन. म्हाजो न्यू चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. बाय बाय.